गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. गुड मॉर्निंग. देना अजून न्हिदलो आनी हांव आतां वयता मारगांव. डॅडी हय सारको लेट न्हिदो. हेडोन काल बरो इन्जॉय केला. आनी डॅडी आपयला म्हणजे दिवपा प्लस काय आमगे शीत आसा आनी इंग्वेस जाता न्हू सगळें उत्तें. सो हांवें तें सगळें पोती हें भरून दवरलोलें. तेंक सुणी हाय न्हू तेंकां घालूं मेळटलो. सो वेस्ट हिंग आमगे कोणूय ना सुणी बीश कोणूय जाय ना वाटे बाय ना कोणा अशें चोव ना करून घालतो म्हण. सो तेंकां मडगांव बसीना पयला आनी आतां वयता. आनी हालीं आमगे फुडल्यान मातशें काम आसा. सो तेका लागून मागीर एपार हाडपाक जाय. तेणी एपार कितें कितें सांगिलां. सो हांव मारगांवचें चोयता थंय हार्डवेरान मेळटा जाल्यार थंय घेतलें मारगांव 5 kg आनी 3 kg सांगिला. सो हाल दाखयता तुमकां कसलें काम चलत तें फुडल्यान आमगेलें. ओके आनी आतां वॉशिंग मशीन पासून येतलो. सो तो करतलो आनी ती हांय घरान. सो ती हें करतली. हांव चोयता बेगीन येवपाक आनी हाचें कितें जालें तें म्हाका. चोयलें कितें जालें तें. सो आतां हांव भायर सरता. बाबा न्हिदलो आनी मागीर आपूण येवपाक रडटलो. गाडी घेवन वयता. आनी म्हाका सांगलो न्हू तुमकां हेजे पयलीं रुमां रेनोवेट करूं जाय म्हूण. सो तो कबडवाल्याक आयज न्हू हाल्यां आपोवपाक लायला हांवें. तो मशीन कारा न्हू तेगे दाडा कोता खंय कबड्स बी मॅकानीक तें कितें सांगिल्लें तेणें. सो चोयतलें कशें कितें तें. ओके मागीर तुमकां मेळटा वाट मागीर डॅडीक मेळयता. आयज आतां येयला आयनींग दिवपाक. म्हाजेर येयलो चोरूप ती घरा कडेन आयन मारलें तेगे आयन दिवपा पडटा फॉर्मातून. सो सांजे मिसा वचपाचो एक ड्रेस आनी एक चुडीदार दिल्ली आनी सायबणीन घालपाचो क्लॉथ आयनींग दिला. सो तो घेवन येयला दाखय तुमकां. ही ड्रेस एटलीस्ट आजी चाहिये मिसा वसो जाय असले. सो तेचो ड्रेस डायरेक्ट दे दो फोल्ड करके. मॅडम को कॉल किया था क्या आपने. ओके सो आतां तिना सुमार सगळें थंय आनी मिसा वचपाक जाय न्हू म्हाका. तिना म्हळ्यार सगळें मेळटलें तें म्हळ्यार मागीर मडगांव मागीर काम करून बी सगळें येतलें आनी मागीर घरा कडेन बी वचून येतलें. तिना म्हळ्यार सगळें मागीर रेडी मेळटलें. ओके आतां वयता हांव डॅडी. डॅडी ऑलरेडी पावलो थंय आनी म्हाका लेट जाला उठपाक. लेट जाला डॅडी ऑलरेडी पावलो पावला आनी म्हाका लेट जालो. आतां डायरेक्ट बसीन वचपा जाल्यार गाडी घेवन वयता. आनी तुमकां डायरेक्ट थंय पावन मेळटा. मारगांव पावली. डॅडी असो येयलो मेळ्ळो म्हाका. सो ते कंटेनर सारके आतां चेंज जाल्ले. कितें दिवपा खावपा आहा दिवपा आहा न्हू ते चेंज केलो प्लॅन. सो ते कंटेनर्स हाडूं वयता. कंटेनर्स घेता आनी मागीर कितें पिता आनी मागीर ताका धाडटा. पोलसी रे असो कंटेनर्स तेन्ना बस घेवपा आयला. हांयचें खंयची घेत ती दाखयता. रेड कलर ब्लू कलर ना आयज आमचे डॅडी वयता ते न्हू दोतोल माडोस केले न्हू ते भिलां थोडे मायक तेंगे. आनी शीत खूब आहलो वेस्ट जाता दवरली. ओके घाल पावन मेळटा. तेचो हें घेयला डॅडी 400. ओके हांव ते क्लिप्स घेता आनी 400 फुटलो आहा न्हू. सो तो हांवें आतां हें घेयला आनी ते कार्पेंटराचो नंबर घेता. ते कापयता आयचो आनी करून घेता. 3 दीस जाले पेंटींग आहा हें काम. आयज कशें करून घेता तेंगेले. ओके न्हू आरसो हाडला आनी तेणें सांगलें म्हाका सांजचो सोंग येतो खंय. तो आतां पावन खंय आनी तो आयज कोणा कामां गेलो आहा खंय. सो सोंग सो मारपाक म्हाका ताका रावचो पडटलो. कितें आनी ऑप्शन ना. मिसां वचून सोदताली 5 मिसांचे मिसां सोंग काबार जातोलें. 5:30 जातो मीस कितें 5:30 अशें म्हणटाली ती. सो आनी ऑप्शन ना. आनी मिसां आनी वचपाक मेळना. इन्नाचे बेगिना कामां काबार करून धांव मारपाचें जालें. तुमी सजमतली कित्या म्हणटा तें. आनी बाबागे रियक्शन बाबाचें रियक्शन चोवपाक जाय. ताका हाडलें हांवें बस. बस म्हळ्यार सारको डबल ट्रॅकर बस हाडलें काबा डबल ट्रॅकर. ओके मागीर मेळटा दितो दाखयता. हाल्यांचे कामाचें कितें काड तें न्हू मागीर कळटलें लोकांनी. शी बस फॉर यू. बस वन मामा बोट
बस चले ओके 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 बाबा बस बाबा चय आता कोता आरसो हाड़ो ना जाना देड इंच धाकटो हा देड इंच सारको उंटीतला चयला सो तो एक्सचेंज कोता आनी देनाकू वाता बराबर आनी दोन काम आ ती करूँ येता आनी आता कमेंट येल महा आईज तुक रिस्पेक्ट ना काय हुए एम्ब्रॉयडरी विडियो बाबा हाँ सांगिला हाँ हाड़ो बाबा म्हाका टायम ना म्हाका सुसेग घेवपा तुका आनी एम्ब्रॉयडरी विडियो हाडटो केन्ना खरें सांगता हांवें सांगिला हाडटा हांव केन्ना एगार वचना फकत म्हाका टायम मेळो ना आतां बाय आतां मडगांव वचून येयल्या जर दितो जाल्यार उदी बाहेर पियो ना डॅडी बाराबर लायम सोडा पिल्या थिंगा काशीर काम बरो येयला तो आहा म्हणून आमकां कांय कळना कितू काम आमगे डॅडी म्हाका लागून कोता तो कोताले आमकां टेंशन ना हिंगा सगळें म्हाका करचें पडटा मेफी ना न्हू तरी पूण ती कोता म्हाजें इल्लो कोता जाता तितिल्लें तेजे कडेन म्हाका कोण जाता तितलें हांवें करूं जाय न्हू बरो जायना न्हू आनी ते एम्ब्रॉयडरी विडियो बाहेर बाबा ताका खूब टायम जा बारीक बसोन एवरी स्टेप आनी एवरी हें करपा तें फकाण न्हू एम्ब्रॉयडरी म्हणल्यार तुमकां दाखोवपा कांयच्या कांय दाखयलें आनी हें केलें तसलें म्हाका कोण जायना सो सॉरी हांव हाडटलें म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हाडटलें आतां डायरेक्ट खंयच खबर सांगता टायम मेळटा तेन्ना हाडटलें म्हाका आतां टायम ना इतू दोन म्हयने तीन म्हयने म्हाका तर टायमू मारपा ना कित्याक म्हाका भुरग्याक घेना गे सगल्यान सोपा म्हाका टायम मेळना रे बाबा ओके चे भाय सोदा चे देनाकूय वता तो पावना रोटा मागीर मेळटा सामकें हात शोलोयलें म्हूण हांव आतां आनी कितें करूं म्हळ्यार हांवें सांगलां म्हाका टायम मेळटा अशें येयलें म्हणून सो दुसरें अशें कोणाक वायट दिसलो न्हू जाल्यार सॉरी म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हाडटलें आनी म्हाका तें एपारूय हाडपा टायम असो ना म्हाका तें एपार हाडूंक जाय म्हळ्यार सुई हाडूं जाय सूत हाडूंक जाय क्लॉथ हाडूंक जाय तें सगळें करूंक जाय प्लस एक जाग्यार तें बसोन करूंक जाय बाबा सेपरेट बाबागेर चोवपा जाय बाबाक कितलीं वरां मामी कोण डॅडी कोण दवरूंक जाय तें प्लस मागीर हिंगा चिचोण येयलां तें मागीर काम आसा बारीक बारीक ती सगळीं हांव येत त्या दिसांनी हांव क्लियर करूंक सोदां एक दीस असो मातसो सुसेगाद मागीर वचना मागीर सांजे मिसा वचो जाला थंय वच मिसा वचो मेळना कित्याक सांजचो येतलो कार्पेंटर सोंग सुमार मीस पांचां सुमार सूंग सुमार हांव घर कशें पावतलें कार्पेंटरा फुडें डॅडीगे आरशाचें सो जायना गाय सोजमोन घेय मातशी ओके मागीर मेळटा तो न्हू तो ब्लॅक काडलोलो न्हू तो ब्लॅक आनी ना आनी व्हडलो सो हो दिला आनी मातसो चड व्हडलो आहा तो एडजस्ट करून घालतो म्हणटा तो सो आतां हें जालें आतां नॅक्स्ट स्टॉप वयता तेजे घर पावल्या म्हूण गेलोली कितें कात तें तुमकां मागीर मागीर कळटलें इवनींग इवनींग डिलिवरी आहा मागेली ओके आनी आयज जालें अडेज अडेजांक घर पावलां तरी काम सोंपना तिनांक चारांक सुमार येतलो वॉशींग मशिनाचो मॅकानीक मागीर पांचांक येतोलें मागीर डिलिवरी सोंग येतलो डॅडीगे डॅडीगे हें बसोवपाक आरशाचें जायना रे गायज तुमकां मागीर युट्यूब फॅमिली जी म्हाका सोजमोता चय ती बरी सजमोताय थोडी हांवें अशें कमेंट जाता न्हू मागीर उबी अशें म्हणटा एक थोडी म्हाका दिसता कमेंटा रिप्लाय करनाका करनाय आमी अशें तितूलें घेवन बसनाय पूण एक एक पाटी न्हू इरिटेट जाता इतूलें आमी तुमकां आनी सगळें न्हू फेक अकावंटान सो ते बी सांगत तुमकां आनी इरिटेट जाता तुमगे ओरिजिनल नांवान घालाय ना तुमकां सांगूंक जाय तें सांगाय ना फेक अकावंट कोताय आनी सांगता हे चय डॅडीगे आरसो चेंज केला हांवें धवो मेळोंक धवो मेळ्ळा काळो मेळोंक ना सो आतां हो येतलो सोंग सुमार ओके तुमकां मागीर मेळटा हांव आतां मातशें रेस्ट घेता आनी चोयता कितें जाता तें मागीर मेळटा ओके आयज आतां मागीर ऑलमोस्ट काम जावं ना हांवें रूम तुमी सांगलो न्हू रुमाचें मेकओवर करता म्हणून सो तें तुमकां दितलें हांव मेकओवर मागीर एक मेकओवर आनी मागीर तुमकां दाखयतलें हांवें कितें केलें तें रुमान ओके आनी आतां जालां लायटीचें हांव काम जाणा म्हाका डॅडीन शिकयलें लायटी काम सो लायटीचे प्लाग तो तिन्नासो इन्ना शिफ्ट करता म्हळ्यार तो हें मळो आहा सो तो हाडून जाय आनी बसोवपाक जाता तें हांवूच कोत्तोलें लायटीचें प्लास न्हू आतां हें जोनेलाक म्हाका तें हें करूंक जाय आसलें करूंक जाय चड उजवाड पडटालो सो तें आतां हांवें कितकें हाडलें न्हू तें थंय बंद केलां तें एक जालें काम मागयलें आतां म्हाका तें हें हाडूंक जाय ग्रीन ती
पोती कशी मेळटा प्लास्टीक कितें मेळटा नेट ग्रीन कलर डार्क ग्रीन एक मिटर पुरो न्ही गे एक मिटर पुरो तें डबल घालपाचें डार्क उजवाड म्हणून तितून पयलीं ना एक मिटर हाडपा मेवता कुंकोली एक मिटर कावल्या गो आनी तेजेर ग्रीन नेट मारपाचें सो तितलो उजवाड कांय नेट मेळटा जाल्यार कांय नेट तुमचो उजवाडपणां जावपा तितून सो तें कोतोलें आनी हाल तें येतोलें तें काम करपाक बोल्कांचें सो तें आतां सोंग सुमार येतोलो डॅडी गे आरसो बसोवपा तेंकोडे बसोवन घेवपा जातालो पूण तांकां मागीर एक्स्ट्रा कितें करचें पडटलें तेका ऑलरेडी तेका ऑलरेडी आपयलाय सोंग सुमार तो येयल्यार मागीर तेका कितें सांगतलें म्हणून तेंकोडे करून घेवन आसा आतां डॅडी गे आरश्याचें कामां उरलां जाता आसलो स्लोली स्लोली काम करून काडटा आनी तुमकां दाखयता मागीर मॅस सगलें मॅस सोय मागीर रुमान न्हू आख्खे रुमान सगलें काडलोलें एपार आमी भायर एक्के रुमांतलो भायर काडलो एपार हिंग मारला आतां हें सगलें मॅस ना आतां म्हाका रुमान घालून चल पडटा आनी बाब कोता मोस्टी तरीन हाडला ओलता तें चॉकलेट ना तें चॉकलेट चिप्स घेतले ते शॉपार आनी तेकाय हाडला फस्ट टायम शॉपार ते स्कुटरीचेर चॉकलेट चिप्स घेयले दोन गिफ्ट यू टू गिव मनी न्हू लेट अस काउंट पोसले आसून घेवन येयला तो चिप्स पोसऱ्यार येयलो फस्ट टायम हांव केन्ना असो व्हरो ना तेका स्कुटरीन पोसऱ्यार व्हरोन हाडटा तूं तें घेवन येयला हां गेल्ले हांव फुडल्यान उब दवरून सवय करून जाय न्हू स्कुटरीरूय मातशी पयर हिंगा वल्स मारलोली म्हणून आयज तेका ती इन्ने व्हरोन हाडलो पोसऱ्यार पोसऱ्यार व्हरोन हाडलो गायज आतां जालें राती कडेन 10 आनी आतां हांवें बाबा न्हावयला कित्याक लेट जालें म्हाका सगलें अनपॅक कोता म्हळ्यार सगलें क्लीन कोता तुमी सांगिल्लो न्हू बाबा तूं आडवतलो तेजेर सगले रुमाचे सगलें हें केलां तुमकां रूम टुवर दितलो रूम टुवर येयल्लो असो आसा तो तुमचे एक ब्लॉगान घालतले वयतलो घरा कडेन कितें हाडला कितें दाखयतलें आनी आजून तयार जालो आसा थिंगां आतां वयता हांव न्हांवपा मम्मी आपयता न्हांवता आनी ताका लावपा लायता दोगांय कोत्ताली मम्मी आनी हांव साफ आनी तेतून तेकाय सांबाळपा जाय भिरान दिसता उडकी मात तें न्हंयचेर बी पडत म्हणून ओके आनी तुमकां नॅक्स्ट ब्लॉगान मेळतलें मॅचे नॅक्स्ट ब्लॉगान इफ तुमकां मागीर ब्लॉग आयचो बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेयर करा सबस्क्रायब करूं विसरो नाका तिची नॅक्स्ट ब्लॉगान दिल देन बाय गाय